धडे दारबांदोडेचे दूधसागर न्हंयेत न्हावपाक गेल्ल्या उपरांत बेपत्ता जाल्ल्या भुरग्याची कूड उजो पालोवपी दळाच्या जवानांक उदकांत उफेताना सापडली। 15 वर्सां पिरायेच्या त्या भुरग्याची कूड फोंड्या पुलिसांच्या सुवादीन गेली। एकाच वर्गातले 5 भुरगे हे न्हंयेत न्हावपाक गेल्ले। 5तलो एक भुरगो बुडलो, पूण तो बुडिल्ल्याचे हेर वांगड्यांनी खूप उसरा पालकांक सांगले। पालकांक कळटकच पुलिशेंत कागाळ केल्या उपरांत पुलिसांनी उजो पालोवपी दळाचे मजतीन त्या भुरग्याक सोदपाची मोहीम चालू केल्ली। शेवटाक ताची कूड हातीक लागली। व्हडे हाडपाक हांगा खूब प्रॉब्लेम जाता। हय प्रॉब्लेम म्हटल्यार देंवोवपाक स्पेशली प्रॉब्लेम जाता आनी हांगासर ड्रावनींग केसीसूय आतां आमी लास्ट इयर पळयत जाल्यार खूब जाल्यो चडश्यो वेळ भुरगेच अशे म्हटल्यार न्हावपाक येता एक नेग्लिजन्स जाता सो भुरग्यांनी हांगासर हेजेर लक्ष दवरचें। सो आतां हो साप पडलो तो उबतालो हय उपतलो आतां फ्लोट जाल्लो तो सो ताका ट्रेस केलो आनी हँडेड ओवर टू फोंडा पुलीस स्टेशन। असले तरेच्यो घडणुको परत घडच्यो न्हू म्हणून कसले उपाय काडलेत ह्या प्रश्नाक जाप दितना पंचान थंय सायन बोर्ड लायल्यात अशें सांगलें। अशें असले तरी असले वयले वयले उपाय बिनकामाचे जावन रावतात। हाचे आदी खणींनी बुडपाच्या घडणुका उपरांत बसको आनी चर्चा जाल्ल्यो। एनजीओनी बऱ्योच सुचोवण्यो केल्ल्यो, पूण प्रशासकीय अधिकारी ठोस उपाय काडपाक शकले नात हेंवूय तितलेंच खरें। स्पॉट आशिल्ले थंय बुडपाच्यो घटना घडटाल्यो, पूण आतां नवीन स्पॉट भुरगे स्पॉटार वयता। सो हेजे खातीर तुमी कितें बोर्ड बी कितें लायतले बीन आतां? पळय आमी बोर्ड बी लायले म्हणून आयकना रे भुरगे। बोर्ड आमी खूब कडेन बोर्ड लायले, वयल्यान ते ग्रुपांनी येता भुरगे, आमचे कोण तांकां सांगूंक गेले नाका म्हणून जाल्यार ते आमच्या लोकां वांगडा झगडी करता। कित्याक ते व्हडलो ग्रूप आसता आनी आमचे भुरगे 2 जाण आसता। सो पेरंट्सांनी फुडाकार घेवपा जाय। पेरंट्सांनी फुडाकार घेवचा आनी हेजेर मातशी जागृती जावपा जाय की न्हंयचेर बी आतां लोकांक पिशे कशें लागला। तशें आमचे गांवचे अशे लोक न्हंयचेर केन्ना वचना चड, पूण आतां हे भायले भायले लोक येता आनी अशे इन्सिडंट जाता हांगासर।